नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. रेखा गुप्ता हांणी दिल्लीची नवीन मुखेलमंत्री म्हूण सोपूत घेतलो. भाजपाची आमदार आशिल्ली रेखा गुप्ता हांणी आज दनपारां राष्ट्रीय राजधानींतल्या प्रतिश्ठीत रामलीला मैदानार दिल्लीची नवीन मुखेलमंत्री म्हूण सोपूत घेतलो. दिल्लीचे उपराज्यपाल व्ही.के. सक्सेना हांणी गुप्ता हांकां पद आनी गोपनीयतेचो सोपूत दिलो. कॅबिनेट मंत्री परवेश साहिब सिंग, आशीष सूद, मनजिंदर सिंग सिरसा, रविंदर इंद्रराज सिंग, कपिल मिश्रा आनी पंकज कुमार सिंग हांणी सोपूत घेतलो. शपथविधी सुवाळ्याक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह, संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आनी खुबशे केंद्रीय मंत्री उपस्थित आशिल्ले. खुबशा राज्यांचे मुखेलमंत्री आनी उपमुखेलमंत्री लेगीत ह्या कार्यावळीक उपस्थित आशिल्ले. सोपूत घेतल्या उपरांत रेखा गुप्ता ही चवथी बायल मुखेलमंत्री आनी दिल्लीची दुसरी बायल भाजपा मुखेलमंत्री थारल्या. काल सांजवेळार राष्ट्रीय राजधानीत जाल्ले भाजपा विधीमंडळ पक्षाचे बसकेंत तांकां दिल्लीचे नवे मुखेलमंत्री म्हूण वेंचून काडली. काल राजनिवासांत गुप्ता हांणी लेफ्टनंट गव्हर्नर व्ही.के. सक्सेना हांकां मेळून नवें सरकार घडोवपाचो दावो केलो. उपराज्यपालांनी हो दावो मान्य करून भाजपा फुडाऱ्याक सरकार घडोवपाक आपयले. हाचे आदीं सोपूत घेवपाच्या सुवाळ्या आदीं प्रसारमाध्यमां कडेन उलयतना रेखा गुप्ता हांणी मुखेलमंत्री पदाची जापसालदारकी आपल्याचेर सोपयल्ल्या खातीर पक्षाच्या वरिश्ठ फुडारपणाचे उपकार मानले. दिल्लीच्या लोकांच्या कल्याणा खातीर आनी उदरगती खातीर पुराय प्रामाणीकपणान आनी समर्पणान वावुरपाचें उतर तांणी दिलें. हालींच जाल्ले दिल्ली विधानसभा वेंचणुकेंत गुप्ता शालिमार बाग मतदारसंघांतल्यान जिखली. तांणी 1992 वर्सा दिल्ली विद्यापीठाच्या दौलत राम कॉलेजींत ABVP वांगडा राजकी प्रवास सुरू केलो. 1996 वर्सा ती दिल्ली विद्यापीठ विद्यार्थी संघटनेची अध्यक्ष जाली. दिल्लींतल्या भाजपा महिला मोर्चाचे सरचिटणीस म्हणूनय तांणी काम केलां. भाजप फुडारी आनी रोहिणींतले आमदार विजेंदर गुप्ता हे दिल्ली विधानसभेचे अध्यक्ष म्हणून सोपूत घेतलो. तांणी रोहिणी विधानसभा मतदारसंघांतल्यान आम आदमी पक्षाचे प्रदीप मित्तल हांचे विरुद्ध 37,000 परस चड मतांनी विजय मेळयलो. पत्रकारां कडेन उलयतना गुप्ता हांणी दिल्ली विधानसभेच्या अध्यक्षपदाची जबाबदारी दिल्ल्या बद्दल पक्षाचे आभार मानले. गुप्ता हांणी म्हळें की ते तांची जबाबदारी निभायतले आनी सभाघरांत बरे तरेची चर्चा जातली अशी आशा व्यक्त केली. 30 वर्सां आनी ताचे वेल्या सगळ्या व्यक्तींक 100% कव्हरेज मेळचे हाका लागून केंद्रान आज एक विशेष असंसर्गजन्य रोग तपासणी मोहीम सुरू केली. केंद्रीय भलायकी मंत्रालयान सांगलें की ह्या उपक्रमाचें उद्दिश्ट गोडेमूत, उच्च रक्तदाब आनी तोंड, स्तन आनी गर्भाशयाच्या 3 सामान्य कर्करोगां सयत सगळ्या व्यक्तींची प्रचलीत असंसर्गजन्य दुयेंसां खातीर तपासणी करप आसा. आमच्या प्रतिनिधीन दिल्ल्या खबरे प्रमाण ह्या मोहिमेचें उद्दिश्ट असंसर्गजन्य दुयेंसां खातीर निदान आनी वेळार उपचार सुनिश्चित करप आसा. परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर G20 परराष्ट्र मंत्र्यांचे बसकेंत वांटो घेवपा खातीर दक्षिण आफ्रिकेचो आंतरराष्ट्रीय संबंद आनी सहकार मंत्री रोनाल्ड लामोला हांच्या आमंत्रणाचेर आयज सावन दक्षिण आफ्रिकेंतल्या जोहान्सबर्गाक 2 दिसांची भेट सुरू करतले. G20 FMMांत परराष्ट्र मंत्र्यांचो वांटो आशिल्ल्यान G20 देशां कडेन भारताचे संबंद आनी घटमूट जातले आनी ह्या म्हत्वाच्या मंचाचेर जागतीक दक्षिणाचो आवाज घटमूट जातलो. परराष्ट्र मंत्र्यांचे बसकेच्या संदर्भात डॉ. जयशंकर कांय द्विपक्षीय बसका घेवपाची शक्यताय आसा. म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयान ऑनलायन क्युरेट केल्ल्या सामुग्री प्रकाशकांक OTT प्लॅटफॉर्मां खातीर आनी OTT प्लॅटफॉर्मांच्या स्वयं नियामक संस्था खातीर सल्लागार जारी केला. भारताच्या कायद्यांचे आनी म्हायती तंत्रज्ञान नियम 2021 थारायिल्ल्या आचारसंहितेचें खर पालन सुनिश्चित करपा खातीर हो सल्लागार जारी केला. कांय OTT प्लॅटफॉर्म आनी सोशल मिडिया प्रकाशकांनी उजवाडाक हाडिल्ल्या अश्लील, लैंगीक अश्लील आनी असभ्य सामुग्रीचो प्रसार करपा संबंदी संसद वांगड्यांचे संदर्भ, वैधानीक संस्थांचें प्रतिनिधित्व आनी भौशीक कागाळी उपरांत हो सल्लो जारी केला. मंत्रालयान आपल्या सल्लागारांत आचारसंहिते खाला थारायिल्ल्या सामुग्रीच्या पिराये प्रमाण वर्गीकरणाचेर खर पालन करपाचेर भर दिला. प्लॅटफॉर्मां वरवीं आचारसंहितेचें उल्लंघन केल्यार योग्य सक्रीय कारवाय करपाची विनंती OTT प्लॅटफॉर्मांच्या स्वयं नियामक संस्थांक केल्या. बायलांचे अश्लील प्रतिनिधित्व कायदो 1986, भारतीय दंड संहिता BNS 2023, लैंगीक गुन्यांवांतल्यान भुरग्यांची राखण कायदो POCSO कायदो आनी म्हायती तंत्रज्ञान IT कायदो 2000
हांच्या तरतुदी कडेन मंत्रालयान OTT प्लॅटफॉर्मांचें लक्ष वेधलें, जातून अश्लील वा असभ्य सामुग्री प्रकाशीत करप हो दंडनीय गुन्यांव थारता. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचें मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.